A devastating fire broke out at the residence of Premanand Kashinath Naik in Dagponda, allegedly triggered by the electrical short circuit. The blaze completely destroyed the house, resulting in estimated loss of around 3 lakh. Among the items lost were important documents and rupees 70,000 in cash. Councillor Venkatesh Naik and fire personnel swiftly reached the scene. Fortunately, no injuries were reported. गेले त्यांच्यावर कॅश आशिल्ले एक आमचे देवस्थानाचे म्हाजे कडेन ते एक 30,000 गेले आणि आमचे काम चालू आशिल्लें भितर न्ही ते पयशे आशिल्ले एक 45,000 सुमार ते गेले. अंदाज कितले लॉस आसतले? अदमास 3 लाख तर आमचे जाले न्ही. हे सगळे गेले. ते दिवाण नव्यान घेतलेले 19,000चे ते गेले. आणि हे टायल्सांचे काम भितर चालू आशिल्लें. हे पयलींच बसयल्या. अजून हे जावन ताका 15 दीस सारकेच आसा. हे उद्घाटनूच हे ना. हे सगळे टायल्स आतां भितरल्यान आमचे सगळे आतां फुटून गेले. न्यू सामके. खुर्ची बीन सगळी सायडीन दवरलेले. खुर्च्यो आशिल्ल्यो 8 खुर्च्यो आशिल्ल्यो. तितून 4 थंय आशिल्ल्यो. त्यो 4 गेले बी असल्यो. ह्यो 4 जळोन गेल्यो. आणि कपडे आमचे आशिल्ले सगळे कपडे जळोन गेले. सगळे कपडे गेले. कपडे हॉटेल आमगेले हांगा थंय काम चलपा आशिल्लें ह्या दिसा. भितर टायल्स घालपा आशिल्ले म्हणून आमी सगळे व्हरून सामान थंय दवरलें. तितून जालें कितें हेतून वायर हे जावन ती शॉर्ट जावन सगळे ते कपडे आमचे आशिल्ले ते जळोन गेले. हे पळय भिंत गेले. पैसे सगळे किती झाले? हे झाले जाले. हांगा मेज आशिल्ले. वयर साईबाबा फोटो आशिल्लो. हे पळय ही फ्रेम तेजी एक हांगा एक आशिल्लो तो व्हडलो वयर उरली एक. आनी तेजेर अशें करून भितर मेजांक आशिल्ले ते डॉक्युमेंट रेशन कार्ड एक आशिल्लें. रेशन कार्डाचे आनी आमचे भारत गॅस बूक आसलो तो एक आशिल्लो तितून. आनी कितें कितें आशिल्लें तितून तेजें आधार कार्ड बीन आशिल्लें. अशें करून तें सामान कितें कितें आशिल्लें तें सगळें जळोन गेलें भितरलें. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव प्रेमानंद काशीनाथ नायक. 4 सुमार प्रेमानंद नायकाच्या घराक शॉर्ट सर्किटामुळे उजो लागलो आणि ताका लुकसाण जाली म्हणजे घराचें काम चालू केल्लें ताणें सुरवात केल्ली भितरली इंटरव्यू करपाचें. कारण ताका पन्ने घर तें आनीक पन्ने घर आनी दोग जाण भाव ते म्हणटकीर तेणें आपले सायडीच्यान आपले परीन काम करपाक कॉमेस केल्लें. आनीक ती आजचे जी उजो लागलो शॉर्ट सर्कीट मुळे तेन्ना ताका एक 4-5 लाख सुमार भरपूर लुकसाण जालें. आनीक नवें काम केल्लें तें तेजें सगळें जळोन म्हणजे जे मटेरियल आशिल्लें फर्निचर आशिल्लें भितर बाकीचे गॅस सिलिंडर कितें आशिल्लें म्हणजे सुदैवान तो गॅस सिलिंडर बीन कांय फुटलो ना तितून. आनी ती घरान नाशिल्ल्या कारणान चड कांय जिवीत हानी जाली ना. हे देवाची एक मोठी कृपा की ती नासतना एक जालें. आनीक तरी आसतना ते जर घरान आशिल्लें इतली लुकसाणी जावंकूच नाशिल्ली ती. पण हे कारण कितें जाता ह्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी जें फ्लक्च्युएशन जाता आनीक जें वारें वादळ जें सुटलें त्या प्रमाणे ताका ही आज त्या हेजो फटको व्हरलेलो आहा. तेन्ना गव्हर्मेंटान आमी मागता की थ्रू मामलेदारा कडेन आतां आमी सकाळी वयतलो. आमी चॅरमॅनान म्हाका फोन केल्लो आनंद नायकान. तेन्ना आमी मामलेदारा कडल्यान जी चडांत चड कितें ताका लुकसाण भरपाय जी आसा ती मेळोवन दिवपाक आनी आमच्या नगरपालिके तर्फे कितें जाता तितली मदत ताका करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. नमस्कार. सद्या आमी आसा दाग फोंडे हांगासर आनी दाग फोंडे हांगासर फांतोडीचेर 4 सुमार एका घराक उजो लागलो आनी उजो लागून घराचें जें लुकसाण जें आसा हें जवळ जवळ 3 लाखाच्या सुमार लुकसाण जालें अशें तांचे कडल्यान आयकोंक मेळटा. तशेंच घरान कॅश आशिल्ली जे देवस्थान कमिटीची जी कॅश थोडीशी आशिल्ली ती थोडीशी कॅश तेंचे कडेन 30,000च्या सुमार कॅश आशिल्ली आनी स्वता तेंच्या घराक काम चलतालें त्या खातीर घरान तेंचे म्हणून पयशे जवळ जवळ 45,000 सुमार आशिल्ले. म्हणजे जवळ जवळ 70,000 रुपया सुमार तेंचे जे आसा हे ह्या उज्यान जे आसा हे जळोन गेल्ले आसा. तशेंच कांय डॉक्युमेंट जे आसा हे बी ह्या उज्यान जळयले आसात अशें आयकोंक मेळटा की म्युनिसिपालिटी डेप्युटी कलेक्टर हे जे आसा हे खंय तरी हांगासर सद्या येवपाचे आसात. पळयत रावात. फोंड्या दाग साकून हांव दिनेश नायक इन गोवा.